A large Christmas tree was set up in front of Our Lady of Mount Carmel Church, Arambol, by Mount Carmel Parish youth members. Club president Sanford Fernandez and member Risma Rodriguez spoke on the spirit and message of Christmas. Hey, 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 snowflake, my pretty little snowflake. Hey, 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 snowflake, my pretty little. असो आमकां खबर ना आमचे जिवीत वर्साचेर दवरले आसा जिविताचे दर एक पाव जेजूने हो वरवासून आपल्या जल्म आनी जिविता उद्देशीं जिवार दवरले असली कांय जेजूच्या जिवितांतली गुरुतां त्या गोठ्यान आमकां पळोवंक मेळटा आनी ताचेर आदारून मारिया आनी मार्था जेजूक आपल्या कुटुंबान उजार दिलो आणि ताच्या सांगता वेद सांगता आमच्या कुटुंबान आयज देवाक दिवंक आमकां वेद आमी भूल जाल्ली आसा देवाक वेळ दिवंक जेजू भोगून फावो जाली आनी एकसुरपण ताणें उमरायली इंत आसा तांकां भेट दिवन तांची निराशीपण पयसावली लाजाराचे पुरून नासले आमकां जायत्यो संद्यो मेळटा गरीब दुबळ्या सोरे उदार सांग आमी भरवशान मानता आनी जिवीत केले असली कांय जेजूच्या जिवितांतली गुरुतां त्या गोठ्यान आमकां पळोवंक मेळटा आनी ताचेर आदारून आमी कशी दिसान भरवसे आपल्या इष्टा खातीर ते त्रास घेतात आमच्या भावा भयणांक उदीक करून आंगांत ओगलें बळ आशिल्ल्यान पीपल विथ डिसेबिलिटीज जाता ते भाशेन आमचो आदार दिवया जेजून जायरुसाचे मागणे आयकून ताचे दुवेक हात लावन तेकोवणी दिली डॉक्टर मेडिकेट्स बट गॉड हील्स पिडेस्तांक इलाज दी आनी तांकां भेट करून तांची सेवा करूया उरुंबाक देवान गोशेक खावो तितलेंय देवान आमकां दिलां तरूय पूण आपल्यापणांतल्यान आमी सृश्टीचो इबाड केला आनी निसंतोन करीत आसा चूक ओळखून सृश्टी सांबाळूंक वावरुया वेचीक बापायक सोडून पयस वता परतून आपल्या घरा परतता माझे नाव रिझमा रॉड्रिगेज आम्ही आता सध्या आर लेडी ऑफ माउंट कार्मल चर्च आरंबोल हांगासर आसा आमच्या गांवांत पयलेच फावट आमी गोठो जेजूच्या जल्माचो देखावो केला तो बरवासो जल्मला ह्या थिमाचेर आदारलेलो आसा ह्या देखाव्यान आमकां पळोवंक मेळटा 12 वर्सां रोगपात जाल्ली बायल जेजूच्या आंगोसरांक हात लावन आपूण बरी जातली ही आशा धरून रावली तशेंच जायतीं आमची जाणटी आपली फॅमिलीक आशेतात तांकां आश्रमांनी घालतात जायते पूत तांकां आश्रमांनी घालतात ते आपली फॅमिली आपल्याक परत केन्ना मेळटली हे आशेन ती रावतात हो देखावो आमकां पळोवंक मेळटा तांचे एकसुरपण पयस करूया पळोवंक मेळटा देवान काय बरो सृश्टी आमकां रचून दिली आमकां जाय जाय ते देवान रचले पूण आमचे आशेक लागून दुडवांक लागून आमी ताचो इबाड केलो डिफॉरेस्टेशन केलें तें आमी बंद करून आनी आमची जंगलां सांबाळूंक हे सिनेंतल्यान आमकां देख मेळटा सिनेन आमकां पळोवंक मेळटा वेचीक पूत आपलो वांटो घेवन वेता आनी आपलें जिवीत वगडायता जेन्ना तो परत येता तेन्ना ताचो बापूय ताका ना म्हणना तशेंच ह्या सायडीन आमचे जायते तरणाटे वायट रस्त्यार पडलेले आसात वायट अल्कोहॉल ड्रग्स
गुंगी वखदां हांचे शिकार जाल्यात. तांकां परत जेजू वेंगोवपाक रावता ह्या देखाव्यान आमकां दाखयल्लें आसा. जेजू निरपराधी आसतना लेगून ताका बोणकोण फावो जाली. अशें जायते आमचे तरणाटे वो लोक निरपराधी आसून बोणकोण फावो जाता. तांकां आमी भेट दिवंक वावरुया. हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा गरीब मनीस आनी लाजार. ह्या गरीब मनशाक लाजाराचें कांयच पडूंक वचूंक ना. तशेंच जायते फावटी आमच्या जिवितान आमकां गरीब मनीस दिसतात वो लोक दिसतात जेंकां आमी कॅर करिना. असल्या मनशांक कॅर करूंक आमी वावरुया. ह्या सिनीन आमकां पळोवंक मेळटा कांय इश्ट आड जाल्ल्या मनशाक घरांतल्या पाडोसान आमी पळयतात कांय इश्ट आपल्या आड जाल्ल्या मनशाक घराच्या पाडोसांतल्यान हील करपाक हाडटात जेजू लागीं. तशेंच आमच्या गांवान वाड्यान जायते पीपल वीथ डिसेबिलिटीज आसतात. तांकां आमी हेल्प करूंक जाय.